काल एक व्हायरल व्हिडिओ झालाय काय सर डिसिप्लिन नसल्यासारखं एक मंत्री वागता व्हायरल व्हिडिओ पळोवना पूण हाजे पयलीं म्हज्या बाबतींत जें घडलां तें आतां आनी ताजेर हांवें भाश्य करप त्या पेक्षा जे भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकारी आसात आनी भाश्य करप हें इम्पॉर्टंट आसा कारण पक्ष संघटनेंतल्यान ह्यो गोष्टी मुखार वचपाक जाय. पण मंत्र्यांनी सर अधिकाऱ्यावर दबाव आणणे योग्य आहे का? अशाच गोष्टी म्हज्या बाबतींत कॅबिनेट रूमात अशा ताजेर हांव विसरलो ते गोष्टी विसरलो. अशा तरेची वागणूक कशी पळयता तुमी? ताजेर हांव कांय उलयना कारण हांवें हो मांडपाचो प्रयत्न जेन्ना सभागृहांत केल्लो आतां हांव तें विसरलां आनी ताका म्हजे वटेन म्हज्या ह्या बाबतींत अशा मनशाचेर कारवाई हांवें म्हाका दिसता पत्रकारांक हें सगळें खबर आसा मुद्दाम जावन पत्रकार म्हाका प्रश्न विचारतात पत्रकारांक हें सगळें विधान सभेंत कितें जाल्लें तें खबर आसा. अशा हेचेर मनशाची कारवाय जावपाची दिसना तुमकां कित्याक इतले जावनूय बी काय कारवाय हांव इतलेंच म्हणटा भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकारी योग्य तो निर्णय घेतले.